आज भाव बहिणीनं साहित्याकडे शांत झाल्या देखून तुझे चाबुकान गेले नाही म्हणजे बापाचे घर म्हणजे मागण्याचे घर तुम्ही किती केला सोरांचे बेस्टेन्स आणि चाबूक हातीन घेऊंक ना आज असल्या सगळ्याच जाग्याने वैज्ञानिक पळया या पूण शेतांनी आणि खंयसर जात्रा जाता खंयसर देवाळां आसात त्या जाग्यार देवाक मान महिमा जावचे म्हणे सड थंयसर व्यापार जाता हांगा म्हणटा साबात केदाळा आमी गहू विकऱ्याक घालच्याक साबात केतना सोमतलो आमी माप उणे करतल्या पण सीधा सांगतात लज मर्याद नासतना आमी माप उणे करतले ना ताकडी पोंदा इल्ली शिमे काले म्हणटा तो आमसान दवरतल्या आनी मोल सडयतल्या मोल सडयतल्या फोटकिऱ्यो ताकड्यो वापरून फसयतल्या कशें बरें आपल्या फोटकिऱ्यो तागड्यो तागड्यो म्हणजे समजा तो स्केल म्हणटा आज कितलो गोलमाल जाता भाव भयणीन आनी कितें आता रुपये दिवन आमी दुबळ्यांक विकती घेतल्या वळ्यान गे रुपये दितल्या आनी दुबळ्यांक विकतें घेतल्या आनी वणाची जोडी दिवन गरिबांक विकती घेतल्या तांकां आव्हानो जाय सोलोंक वाहनाची जोडी दितल्या आनी गरिबांक आमी विकतें घेतल्या आज गरिबांक म्हणजे येता दिवची कूल कितली आमच्या अंतू दक्षिण भारतांत तरी इल्ली तरी बरी आसा तुम्ही उत्तरा भारताक वसा बायल मनशांक सड्डे म्हळ्यार 250 रुपये दादल्या मनशांक सड्डे म्हळ्यार 400 या 450 रुपये देखून तो थंयचो लोक आमचो झारखंडचो लोक या छत्तीसगडचो या ओरिसाचो UPचो लोक हांगा येता तितलो अन्याय भाव भयणी तितलो अन्याय थंयसर रावय आनी जाकोबाच्या पत्राक वस 5 आनी 4 तावन पळया तुमची शेतां लुवलेल्या वावराड्याची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या पळया जायते पटी कितल्या जाणांक आमकां दिवंक आसा तांणी केल्या वावराक तांचो सांबाळ दिवंक आसा कितल्या जाणांनी म्हाका त्या सांवान धाडल्या या कितल्या जाणांनी म्हाका फोन करून सांगला फादर आमकां सांबाळ मेळोंक ना वर्स जालें वर्सां तावन सांबाळ दिवंक ना आनी हांगा देवाचें उतर सांगता तुमी कितें केलां तुमची शेतां लुवलेल्या वावराड्यांक दिवची ती मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या भाव भयणी उतार आयकतले आमचे मदें अशें कितें जालां तर 17 एकरां कोणाक दिवचें आसा आमी दिवंक ना जाल्यार कितें म्हणटा देवाचें उतार ती तुमचे विरोध बोब घालता बरी जायना भाव भयणी कोणाक अन्याय करून कोणूच बरी जायनात कोणूच बरी जायनात अन्याय करून कित्याक जायते फावटी तुमी आयकूना ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी एक दीस ते फाटी मारतात कोंदा पापा तिंदू परिहारा इल्ली तरी भिरांत आसाची बदलाक आमी दिता इल्ली सट दिल्यार म्हणी देव आमकां आनीक सट दिता जनान दिता मी थोडे असं नया पैसे मेजून दितात हांगा थोडी बेटी बिल येता आनी सांगले रावंड ऑफ कर व्हडणी तुका 400 कितले 80 पैसे जाल्यार 480 जाल्यार 500 दिवन चड 20 रुपये चड गेल्या कितें ते मेजून काळालें तुमचे करेक्ट थंय आसा तुजें उदारपण एकल्याची कूल 800 रुपये जाल्यार व्हडणी ताका 900 रुपये 100 रुपये चडत दी आनी हे पटी तो संतोशान तुज्या कामाक धांवन येता वेळार येता तुवें ताका उणें दिलाय तो कितें नीप दिता हांव येना सायबा जाणात की तुमी 100 रुपये चड दिल्या वेळार तो 100 रुपयाचें काम चड न्ही 300 रुपयाचें काम चड करता तुजें जाणात की तुमी हो म्हजो अनुभव